बाळी खड्डे रावपी लोक रानांनी केमिकल साऱ्या बगर फळां रोयतात, पूण ही फळां रानांत रोयिल्ल्यान लोकांच्या पिकावळींचेर रानवटी जानवरां आपली हुकुमशाय चलयतात, देखून तांकां बरेच लुकसाण सोंसचें पडटा। सरकारान दखल घेवन तांकां लुकसाण भरपाय दिवपाची मागणी शेतकारांनी केल्या। पळयात रमेश नाईक रावताचो रिपोर्ट। आता आमी आसात ते घड्यावळ खड्डे आसात आनी आमचे फाटल्यान पळय जे आमगेले एसटी समाजाचे लोक जे आसात हे जायतीशी फळावर जी आसा ही आपल्या रानां रोयतात आनी ही रानां रोवन ही फळावर जी आसा हांगा ती विकपाक बसतात आनी ही रानां रोयता आसतना तांकां पळय त्रास जातात हे खूब जाता आनी अंदू वर्सां जर तांकां खूब लॉस जाला कित्याक काय म्हणल्यार पावस लेट गेलो आनी ज्या टायमार जी फळावर जाली त्या टायमार पावस कमी जालो आनी तेंची जी फळावरां आसा ती आख्खी काबार करून वडयल्ले कडेन आसा। ह्या रानाक ते जायतीशे फळावर आसा ती रोयता, मोगी, दुदी, भेंडे, काराती म्हणत या आनी कितें म्हणत हे सगळे रोयतात, पूण तांकां जी जनावर आसा रानाक ही जनावर खंय तरी खातात आनी तांकां लॉस करतात आनीक ह्या लॉसाची तांकां कितें तरी मेळपाक जाय आसता, पूण जे एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट आसा हें तांकां कांय दिना। आज तेंचे कडच्यान तोंडाच्यान आमी आयकोव्या की सरकारा वतीन तुमकां कितें मदत मेळटा काय ना हें आज त्या लोकां कडेन विचारया आनी ती लोक कितें सांगतात तें आमी पळया। पूण हे जे फ्रुट्स आसा ही जी खावपाची वस्त ही जी रोयता फळावर ही विदावट केमिकल आसा, जशे भायर साकून येता ती केमिकलाची, पण ह्या एका केमिकल कसलें ना, हें शुद्ध आसा आनी हे वर्सा एक फावट खाण जें आसा हें वर्सा एक फावट जाता आनी हें खावचें म्हूण आमी लोकां कडेन मागतात। ते बरें पडटा आमकां रोवपाक, ते कामत मारच पडटा आनी मागीर ते मजूर रोवच पडटा। मजूर येयल्यार तो मागीर तो कोण गैराडे खाता तो राखची पडटा आमकां शेतां। मागीर तो मोदी जातरीच ते मोर ते खाताय, कोण आनी जनावर खाता ते बरें पडटा आमकां। वयर सावन दोंगरार रोवच पडटा ती, मागीर थिंगसान ती मागीर कितें तरीच मागीर हाडची पडटा आमकां हांगा आनी हांगा हाडून तुमी विकतात। सो कितें रोयता तुमी ह्या हितून? आनी तोवशी रोयता, मोदी रोयता, मिरसांग रोयताय, मिरगी, भेंडे सगळो आमी गांवठी सगळो वेपार रोयताय। आनी तुमकां राखपाक रावों पडटा न्हू थंय? हय, म्हाका डोनाय कितें भितर जळमटे घालताय ना आमी बियो, पावस गेलो जाल्यार मागीर उदक घालून किल्लोन काडपाच्यो, मागीर सायडीक सगळी घालपा लाग तांकां। मागीर कशें सांग? मोगीनी वाली पळय आतां मोगी जाली, मोर खाता, उंदीर खाता, चानी खाताय, तवशी सगळी खाताय। आमी कितें उरलेलें हाडून आमी दिवपाचें, मागीर फायदो कितें आसा? रानां सगळे खावन उडयतात तुमगेले? गाय खाता रातची, दिसा मोर खाता आनी माकड खाता आनी रातीन गौरेड येता? गैराडे आमच्या घराडेन शेतमळा हायल्या गाय येवन। नाही ते आमकां राखोवंक पडटा, खूब त्रास जाता। गाय खाताय, चानी खाताय, मोर खाताय, कोकून पेडेर करून उडयतात तेन्ना आनी आमी तो लॉस। आनी उरल्यातून मागीर हांगा विकपाक बस? उरल्याचे आमी बरें आसले ती वस्त हिंगा आनी विकतात। पूण ह्या जनावरां बंदोबस्त करपाक जातलो अशें दिसता तुका? कोण करतलो? आमगेन जायना। गोवा 365 खातीर रमेश नाईक रावत, गौतमी गांवकार आनी सानिका नागवेकर।